आमी सध्या आसा बायणा बिचाचेर आनी खुबश्या वर्सां पयलीं जर कोणें बायणा म्हटलें जाल्यार लोक वेगळे नदरेन पळयताले, पूण आतां बायणा बीच हो पर्यटनाचें केंद्र जाल्लें आसा आनी ह्याच बायणा बिचाचेर फाल्यां आयतारा आनी एक स्टेप फॉरवर्ड जाता, हांगा जाता गोवा स्पिरिच्युअल फेस्टिवल। आतां ह्या स्पिरिच्युअल फेस्टिवला निमतान वेगवेगळे संत येतले आनी हांगा उलोवणी जातली ती धर्मा विशयी आनी बऱ्या गजाली विशयी। ह्या महोत्सवाची सद्याची तयारी कशी चल्ल्या ती जाणून घेवपा खातीर आमी मेळटले संकल्प आमोणकार, मोरमुगांवचे आमदार, आनी आमी आयिल्ले आसा बायणा बिचाचेर आनी जाणून घेतली तयारी कशी चल्ल्या। आनी हें विचारता आसतना एक दोन गजाली विचारपाक आमी विसरचे ना की ते स्वताक गुंडा कित्याक म्हणटा म्हणून, आनी काशीनाथ शेटयेचें आनी तेजें जालें कितें, कोण सारको कोण फटीक। सो देव बरें करूं। इनफॅक्ट आमची एक कार्यावळ आसता ती म्हणजे मायक लावप सगळ्यांक पयलीं, तेन्ना देन युअर ऑन रिकॉर्ड। मायक लावन सारकें मागीर आयकून हायट घेवप। बरें, बायणा बिचाचेर आसा सद्या स्पिरिच्युअल फेस्टिवल। आज टिको तुवें स्पिरिच्युअल फेस्टिवलाची तयारी म्हूण लायला काय यू ऑलरेडी ऑलवेज लायक दीस? तूं पळयता आसतलो न्हू म्हाका एवरी टायम फॉर लास्ट मोर दॅन 5 years जाले। म्हाका दिसता हो टिको लायल्या शिवाय हांव घरांसून भायर सरना। सदांच एक देवाचेर एक विश्वास धरून टिको लावन भायर सरता। ही गेली 5 वर्सां जाली चालूच आसा म्हजें। हे स्पिरिच्युअल फेस्टिवलाचेर येता, पूण तेच्या पयलीं तुज्या एरावंड ज्यो कॉन्ट्रोवर्सी सद्या चल्ल्या, तुजी एक वेगळे तरेची इमेज तुवें स्वताच लोकांक सांगली। एक टिको लावपी ओके आसा, म्हणजे देवाचेर विश्वास धरपी। दुसरो तुवें सांगला की आपूण गुंडा म्हणून। कालच्या विशयाचेर उलयता। ओके, आपूण गुंडा म्हणून सांगलें पळय कशें आसता रुपेश बाब, एक गुंडा बीन म्हणटा पळय आमी, आनी हे तुवें तो व्हिडियो आयकलो न्हू जाल्यार एक खूब म्हाका वायट एक गजाल दिसली हेजे भितर। कित्याक तो एक गव्हर्मेंट सर्वंट, एक ऑफिसर, तो त्या स्पॉटाचेर येता आनी मागीर वचून तो बायट दिता, आनी बायट दितना तो म्हणटा कितें थंयसर गुंडा लोक येयलेले आपल्याक मारपाक, आपल्याक तेंच्यांनी धमकी दिली, आपल्याक ते मारतले म्हणून सांगले खंय, नांवूय घेतलें जाणा। सो नांवूय सो खूब एक वायट दिसलें, कितें एक बिश्टे एलिगेशन्स केला म्हूण। त्या टायमाचेर हांवें ताका इतलेंच सांगलें कितें बाबा, तुका मारपाक या तुका त्रास करपाक आमकां खंयच्या गुंडांची गरज ना, आनी तूं एलिगेशन करता आमच्या लोकांचेर, स्थानीक लोकांचेर एलिगेशन करता, तेन्ना सांगलें जाल्यार बाबा लोकांक लागून तूं गुंडा म्हणटालो, तूं लोकांक गुंडा म्हणनाका, तूं म्हाका गुंडा म्हूण, हांव गुंडा जावपाक रेडी आसा। आनी हो गुंडा शब्द कित्याक लागून तुमकां खबर आसतलें, तुमी खुबशे पिक्चरूय पळयता आसतले आनी आयकूनय जाणा आसतले, आमीय आमच्या पुलीस ऑफिसरांक पुलीसवाला गुंडा, सिंगम पुलीस ऑफिसर अशें आसता, म्हणल्यार ते गुंडा जाले। आतां एमएलए गुंडा, एमएलए आमदाराक बरें दिसना ती भाशा न्ही, आपूण भाशा लोकांक लागून, जेन्ना लोकांक लागून विशय येता, लोकांचो विशय येता, तेन्ना हे करचेच पडटा। आनी तुमी गुंडा हो रॉंग शब्द घेतला। इट इज अ प्रोटेक्शन टू द पीपल। म्हाजो अधिकार आसा कित्याक लोकांक प्रोटेक्ट करपाचो, आनी त्या जाग्याचेर केन्ना कसली एक वायट गजाल घडटा जाल्यार थंयसर प्रोटेक्ट करपाक लागून म्हाका फुडाकार घेवचो पडटलो। आनी ते शब्द जे आसा ते रॉंगली तेंच्यांनी घातलेले आसा, कित्याक हांव म्हणटा म्हणून ते एक्चुअली ते लोकांक लागून, जेणे लोकांक म्हटलें तितलेच व्हिडिओ पळयला तितलोच, तो तितलोच फूल व्हिडिओ पळयना तुमी, तो तितलोच कट केला आनी तोच व्हायरल करपाक लागलेलो फोन बी आयले लोकांचे संकल्पाचे कितें म्हणटा आपूण गुंडा बी। आयज तूं सांग म्हाका, हे जे पॉलिटिकल म्हाजो स्टार्ट जाला तो आतांचो न्हू, रायट फ्रॉम माय चायल्डहूड डेज। हांवें घरान हें पळय दिलें आसा डॅडीच्या टायमा वरसून। तेज्या उपरांत हांव स्टुडंट्स पॉलिटिक्सान आसलेलो, यूथ पॉलिटिक्सान आसलेलो, तेज्या उपरांत आयज पावला। इतलीं वर्सां काम करून, कार्य करून, लोकां बरोबर रावत, लोकांक हेल्प करून आयज खंय तरी लोकांनी म्हाका जिखून हाडून म्हाका एक आमदार केल्लो आसा। खंयच्या आलतू फालतू मनशाक केल्लो ना, खंयचो गुंडा रस्त्या वयलो ते मनीस केन्ना आमदार जावंक शकना। सो आयज त्या लोकांचो म्हाजेर विश्वास आसा आनी लोकांच्या फाटल्यान रावपाचो हो म्हाजो अधिकार अशें म्हाका दिसता। खुबशे विशय येता जेन्ना आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे, तेन्ना हांव सारको फॉर्मली आमच्या लोकांच्या फाटल्यान रावता। ते विशय तो एक्चुअली तो तुज्या अगेन्स्ट आशिल्लो, कारण कोण तरी ते एक्सेस थ्रू इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे प्रॉपर्टीचे व्हरतालो, ताका खंय 4 एक्सेस आशिल्ले
पुणून ते 4 एक्सीस आसतना तो भितरल्यान कित्याक वतालो काय म्हणून आनी ऑर्डर घेवन आयिल्ल्या ऑफिसराक तुवें आडयलो. पळय रुपेश, ताणें रॉंगली प्रिडिक्ट केल्लेलें आसा. काशिनाथ शेटयेचो तुमी जो व्हिडिओ स्वता ताणें व्हिडिओ काडला. तो गाडी घेवन येयला, गाडयेन कॅमेरा दवरला, मोबायल हातीन घेवन सगळो व्हिडिओ काडटा. तो व्हिडिओ आयकला, तो कसो टॅम करतालो, तो उलोवपाकूच दिनासलो. तूं आपल्याक दिना काम करपाक, आपल्याक केबल काडपाक दिना, बिश्टी उतरां तोंडानसून घालून घेतला. हांवें ताका कितें सांगली, ही केबल काडपाक जाली 2 वर्सां गेल्ली, 2 वर्सां हांव एप्लिकेशन केल्लेली आसा गव्हर्मेंटाक तर ती काडची म्हणून. थंयसर तेंच्यांनी आयज पर्यंत केन्ना सफाई केल्लेली ना. आयज पर्यंत थंयसर तेंच्यांनी सगळीं झाडां, तुमी मुद्दाम त्या स्पॉटार येवन पळोवंक जाय. तुमी आमी बायणा बिचार आसा पळय तेज्या पेक्षा आमी त्या स्पॉटार आसूंक जाय आसले. थंयसर सगळीं झाडां जाल्यार रान कशें जाल्लेलें आसा. थंयसर पावसाच्या दिसांनी अजगर सोरोप लोकांच्या घरांनी वयता. एवरी इयर हांव क्लीन करता, डिपार्टमेंट क्लीन करना. हांव म्हाजे स्वताचे लेबर घालून, प्रायवेट लेबर घालून, ट्री कटर घेवन, ग्रास कटर घेवन आमी थंयसर सगळें क्लिनींग करता लोकांक ते. आनी ही कसली केबल, जेन्ना अंडरग्रावंडिंग केबलिंग जाल्लेली पळय ही 20 वर्सां 15 वर्सां म्हणजे जेन्ना 2014 2015 जेन्ना मुर्मुगांव अंडरग्रावंड केबलिंग करपाक लागून ती हाडलेली पळय तो आनी ती सगळी स्क्रॅप, ती यूज जायना आतां. स्क्रॅप माल तो हेंच्यांनी डिपार्टमेंटांनी ती चोरून चोरून विकून सोडलेली आसा. सो अशें आनी आतां हे काडपाक येयलेले आसा. आनी ती वाटो म्हणटा पळय, ह्यो वाटो आतांची वाटो न्हू रुपेश बाब. आमची सड्यावयली घरां हो सडो आनी मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सी कशी तयार जाली, जेन्ना पोर्ट येयलो, जेन्ना पोर्ट हांगा येयलो मुर्मुगांवान, तेन्ना आख्खे गांवचे सगळे गोंयचे एवरी ऑनर ऑफ दी गोवा लोक येवन हांगा स्थायीक जाले. गोंयचे भायले कर्नाटका महाराष्ट्राचे लोक येवन हांगा स्थायीक जाले. आनी अशे सगळे लोक हांगा स्थायीक जाले. त्या टायमाचेर तांकां आतां ती घरां बांदून 50-50, 60-60 वर्सां जाल्लेली आसा. पोर्चुगीज टायमा वयली घरां ती बार्रान वता म्हणून ते पळय हो तो मिसगायड करता. थंयसर 4 वाटो आसा, ही वाट बार्राक वता. 4 वाटो आसा थंयसर. ते बार आसा पळय, बार बोगदा म्हणटा, ताका लायसन दिल्लेलें गव्हर्मेंटान 1985. आयज आमी खंयच्या वर्सा आसा? 25. कितली वर्सां जाली? 40 वर्सां. 40 वर्सां पयलीं ते बाराक लायसन दिलेलें. अजून पर्यंत ते बाराचें लायसन आसा. आनी ते बार आसा ते घरांच्या वयर आसा. कोणाचें घर आसा, घराच्या थंयसर बार आसा सायडीक, आनी ती सायडीक सगळीं घरां आसा. 100 घरां आसा थंयसर. 100 घरां आसा. तांकां वयपाक ती वाट, ती बाराक वयपाक वाट न्हू, ती तांकां वयपाक वाट ती थंयसर आसा. तेज्या उपरांत आनी एक वाट आसा, ती आमची सबस्टेशन आसा पळय इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट, तेजे सकयली जी घरां आसा पळय त्या लोकांक वयपाक. तिसरी वाट जी आसा थंयसर एक देवूळ जाता. न्यू देवूळ येयला थंयसर. पयलींसून ते आमची घरान ते देवूळ आसलें, ते आतां एक बरें देवूळ बांदलां त्या लोकांनी. थंयसर वयपाक वाट आसा. आनी एक चवथी वाट आसा ते रुमडा चाळीन वयपाक वाट आसा. सो अशी 4 वाटी ज्यो ट्रेडिशनल वाटी आसलेल्यो त्यो आसलेल्यो. गव्हर्मेंटान एक ऑर्डर पास केली की बाबा आमी थंयसर इन्स्पेक्शन दवरतले आमदारा बरोबर. आनी आमदारा वांगडा इन्स्पेक्शन जाल्या उपरांत वी वील टेक अ डिसिजन टू क्लोज 2 पाथवे. 2 वाटी बंद करुया म्हणून आनी 2 वाटी दवरया म्हणून. सो तेन्ना हांवें म्हटल्यार तुमी या हांगा इन्स्पेक्शन करुया, डिसिजन मागीर घेवया. अजून पर्यंत ते इन्स्पेक्शन जाल्लेलें ना. ही ऑर्डर येवन आतां इन्स्पेक्शन 4-5 महिने जाले. इलेक्ट्रिसिटी का रेव्हेन्यू करपाचें? इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट तांणी करपाचें. हय, आमचे तेन्ना म्हाका लेटर जें येयलां ते एक्झिक्युटीव इंजिनियराचें येयलेलें, आमचो चिफाचें लेटर येयलेलें, हेंच्यांनी तेजेर मेन्शन केल्लेलें आसा. आनी आफ्टर कन्सल्टेशन वीथ ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर दीस हॅज बीन डिसायडेड दॅट बाबा आमदाराक घेवन थंयसर इन्स्पेक्शन करचें म्हणून. आतां जेन्ना हो कायदो आसा जाल्यार ह्या स्वता काशिनाथ शेटयेक कित्याक येवंक जाय आसलो थंयसर? हांवें ताका विचारलें, बाबा खंयचो राग तूं खंयसर काडटा काय म्हणून. काशिनाथ शेटये इज नॉट न्यू टू मी. काशिनाथ शेटयेन आमी पयलींसून वांगडा फ्रेंड. तेणें म्हटलें अरे तूं आपलो फ्रेंड मरे. हांवें म्हणलें हांवूय फ्रेंड तुजो, तुका खंय ना म्हणटा म्हणून. आनी आमी तो लास्टाक पळयता 2 जाण हांसता तेजे भितर. फक्त ताका विचारलें बाबा तूं खंयचो राग तुका थंयसून काडला म्हणून तूं येवन हांगा हें करता काय म्हणून, ते केबल कटींग केल्लेली म्हणून तो राग काडला. ऑर्डर आशिल्ली, तो काम करतालो सेपरेट. आतां हे ताका ऑर्डर आसलेली. ऑर्डर कितें आसा थंयसर पयलीं इन्स्पेक्शन जावंक जाय, ही ऑर्डर आसा. 2 ऑर्डरी आसा. 2दा नोटीस काडल्या. हांवें पयर प्रेस कॉन्फरन्स केल्ली तेन्ना दाखयलेली. जर तूं म्हाका हो प्रश्न विचारपाचो आसलेलो जाल्यार ती ऑर्डर तुका दाखोवपाचो. आमी आयल्ले स्पिरिच्युअलाक विचारपाक, पूण म्हटल्यार आतां संकल्प दिसलो की ते विचारचें म्हणून. पळय गो
पाड पोडू हांचे कसलो सावार आयला देव जाणा. कितले आशेन हाडिल्ले हांवें सगळे. मम्मा तू चड चिंतू नाका, राव. हे पळय, सगळ्यात शुद्ध पंचामृत जे दिता शुद्धता आणि पौष्टिकतेची हमी, आणि त्याच वांगडा ही वेगवेगळी शुद्ध तेलां आणि बरेच प्रोडक्ट्स अशें. जशी आवयची माया जायना कमी, पंचामृता दिता शुद्धतेची हमी. पंचामृता. दुसरी गजाल, एका आमदाराक थंय वचून झगडच्या परस आमदारान चीफ इलेक्ट्रिकल इंजिनियराक जर फोन मारिल्लो जाल्यार चड बरें जाता अशें दिसपा नाशिल्लें. तूं पर्सनली वचून थंय उलोवपाची गरज नाशिल्ली. तुका रुपेश दिसना की जेन्ना एक मनीस सकाळी फुडें 8 सुमार एका एरियेन येता, कोणाकूच कन्सल्ट करना, तो जाणा ही बाबा हेन पयलीं 3दा बंद केलेली आसा म्हणून. हेन पयलीं 3दा येयलेले, इवन काशिनाथ 2दा येयलेलो, हेच्या पयलीं सुद्दां. दीस इज 3rd टायम येस काम. 2दा पयलीं येयलो तेन्ना सुद्दां आमी स्टॉप केल्लेले. ताका सांगलें बाबा सद्याक करनाका, राव म्हणून. कित्याक हो विशय हांवें एसेंब्लीनी घातलेलो आसा, CMाकूय हो विशय खबर आसा, चिफाकूय खबर आसा, सगल्यांक खबर आसा हो विशयाचो. जाल्यार सद्या तूं बिश्तो हें करनाका, फास्ट करनाका, मातसो रावया म्हणून. आनी तेन्ना तो आयकून गेल्लो. आनी तेज्या उपरांत ते लेटर येयलें. बट ते दीस जेन्ना येयलो तो, ना तेणें आपले हांगले मुरगांवचे एक्झिक्युटीव इंजिनियराक सांगूं ना, JEक सांगूं ना. जेन्ना ही कॉन्ट्रोवर्सी थंयसर आसा ते पाथवेक लागून, जाल्यार इवन पुलिसांक ताणें इन्फॉर्म करूं ना. पुलीस आशिल्ले काय? पुलीस मागीर 8 सुमार येवन राविल्ले. ना रॉंग. हांव तुका सांगता, पुलिसांक इन्फॉर्म केलें ना. तूं मुद्दाम काशिनाथ शेट्येक विचार, पुलिसांक इन्फॉर्म करता. तांकां लेटर सुद्दां ना पुलीस. हो जेन्ना थंय पावलो आनी लोक जेन्ना आडोवपाक, तेन्ना ताणें पुलिसांक फोन मारलो. 112 नंबर मारलो ताणें आनी पुलिसांक आपयलो. तेन्ना afयलें. बरें, फुडें आमी आतां फास्ट घेता कित्याक हे जाल्या उपरांत. बरें, फास्ट कित्याक घेता? स्पिरिच्युअलिटीचेर येवपाक. कशें आसा रुपेश, लास्टाक कितें आसा, म्हाजी कॉन्स्टिट्युएन्सी जेन्ना जेन्ना लोकांक त्रास जाता जाल्यार म्हाका थंय उबो रावचो पडटलो. लोकांच्या वांगडा रावपाचो हो म्हाजो हक. कित्याक लोकांनी आयज तो विश्वास धरून, म्हाजेर विश्वास धरून आयज आमकां जिखून हाडलेले आसा. कायदे पाळप तुजोच. कायदो कोणेन पाळप? कायदो गव्हर्मेंट ऑफिसरान पाळप. हो कायदो फक्त लोकांक. तो कसो कायद्यान येयलो? जेन्ना इन्स्पेक्शनूच जावना जाल्यार कायद्यान कसो येयलो? कायद्यान येतलो जाल्यार ताणें पुलिसांक इन्फॉर्म करूंक जाय. कायद्यान येतलो जाल्यार ताणें आपल्या स्थानीक डिविजनाच्या हांकां एक्झिक्युटीव इंजिनियराक ताणें कळोवंक जाय. कित्याक कळोवना ताणें? तूं मागीर तेजेर फेक केस घातली खंय की ताणें कोणा बायलांक कितें म्हटलें आनी फेक केस? फेक कशी घालूंक शकता हांव तेजेर? थंय म्हणसर मातशें राव. तूं कॉन्ट्रोवर्सी करता. फेक केस ताणें जी केस घातल्या ती आमच्या लोकांचेर, त्याच लोकांनी तेजेर केस घातलेली आसा. ज्या लोकांचेर ताणें केस घातलेली आसा 4 जाणांचेर, तेच 4 जाणांनी तेजेर केस घातलेली आसा. आनी बाकीची मागीर सगळे थंयसरली जी थंयसर लोक आसलेली बायलां तेंच्यांनी सुद्दां तेजेर केस घातलेली आसा सगळ्यांनी मेळून. सो इट इज नॉट फेक केस. इट इज हाव इट कॅन बी अ फेक केस. तुवें घालूं ना. तूं फक्त फुडें उबो आशिल्लो. ना हांव आसलोलो. कित्याक रावपाचो? म्हाज्या लोकां कडेन म्हाका रावचो पडटलो. तूं लोकांक धर ना, हांवें सायन मारलो. लोकांक धर तूं मिसगायड करता. सगळो आख्खो व्हिडियो तेजे कडेन आसा. तुवें कित्याक सायन मारूं ना? आतां भायर अशें जाता की संकल्पान चाळोवन घातले तांकां आनी संकल्प फाटल्यान उबो रावलो आनी केस तांणी घातली. पळय आतां तूं एक सांग म्हाका, एवरी व्हिडियोन तो म्हणटा बाबा आपूण आमदाराचेर कंप्लेंट करपा ना. एवरी व्हिडियोन तो म्हणटा आमदारान आपल्याक काय म्हणून ना, आमदारान आपल्याक कॉपरेट केलो. सगळे हेजेर तो म्हणटा बाबा ताका तुमीच प्रेसान विचारलें तूं आमदाराचेर कित्याक कंप्लेंट घालना? हांव स्वता सांगता न्हू म्हाजेर घाल म्हणून. सो आमदाराचेर घालना न्हू, तो तेंचेर घातला. ते लोकांचेर जेन्ना तूं लोकांचेर कंप्लेंट घालतलो, मिस्टेक तुजी आसा आनी तूं आमच्या लोकांचेर कंप्लेंट घालतलो आनी आमचे लोक ओगी रावतले, लोकांनी कावंटर कंप्लेंट दिली. व्हेरी टेन्स नाव. आतां सोंपतले खंय ही सगळी कॉन्ट्रोवर्सी? हो इशूच ना. हो कॉन्ट्रोवर्सी बिश्तो जाल्लेली आसा, खंय तरी हायप जाल्लेली आसा. लोकांक अशे विशय आवडटा. हो एक बारीकसो विशय आसा, जेन्युइन इशू आसा, लोकांचो इशू आसा. प्रेसाकूय विशय आवडटा. सगळ्यांक आवडटा हो विशय. आनी मेन जेन्युइन इशू आसा ते जेन्युइन इशूक लागून हांव झगडटलो. ती वाटू हांव केन्ना बंद जावपाक दिवपाना. ट्रेडिशनल वाटो म्हणटा. ट्रेडिशनल वाटो. आनी ह्यो बंद जावपाक हांव दिवपाना. तेज्या लागून म्हाका कितेंय एलिगेशन घेवचें पडलें, कितेंय म्हणचें पडलें, कसलेंय एलिगेशन हांव रेडी आसा हेका लागून. तेज्या लागून तेंच्या समोर तुमकां जर हांव गुंडा दिसता जाल्यार तुमी समजा म्हाका. कित्याक म्हाका लोकांच्या कल्याणाक लागून जर म्हाका
एक लिडरशीप घेवन फुडें वयता पळय ताका खूब नांव आसा. थोडे जाण ताका सिंगम म्हणटा, थोडे जाण ताका गुंडा म्हणटा, थोडे जाण लिडर म्हणटा, अशी खुबशीं नांवां आसा. तुवें कितें चूज केलें? गुंडा चूज केलें. जेन्ना लोकांक तो गुंडा म्हणटा आमच्या, आयकून घे, तेन्ना रे तुमी तो रिलूच ऐकता, तूं फूल म्हजो स्टेटमेंट आयक. तेजे भितर हांवें म्हटलेलें आसा, तूं आमच्या लोकांक गुंडा म्हणूंक शकना. हे कोणून हे स्थानीक लोक, जर तूं आमच्या लोकांक गुंडा म्हणटा जाल्यार ते लोकांक गुंडा म्हणा, तूं म्हाका गुंडा म्हण आनी हांव गुंडा म्हणून सांगलें ताका. हांव तुका कितें आसा तें हांव हँडल करता, तूं लोकांक बोट दाखोवना आमच्या. हो स्टेटमेंट आसलेलो. हो स्टेटमेंटाचो तितलोच कट केला. आय माय सेल्फ इज अ गुंडा, हेच व्हायरल केल्लेलें आसा. सो इट डज नॉट मेक एफ सी एज फार एज माय पीपल ऑफ माय कॉन्स्टिट्युन्सी आर हॅपी. बाकीचे लोक कितें उरला तेजेर म्हाका पडलेना. आयज लोक थंयसरले आसा ते म्हाका एप्रिशिएट करता. वालोर म्हणटा आयज पर्यंत आमी वचत खंयचोच आमच्या मोर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन आमदार पळोवना जो लोकांक लागून डेली धांवून येता. होच विशय न्हू. तशेंच MPD घरां मोडपाक गेलेली भरत लेनान, कितले 3दा अटेम्प्ट केलो घरां मोडपाक. आयज पर्यंत तांकां असोच हांव वचून उबो रावता आनी तांकां रिटर्न धाडटा. हे कोणाक लागून करता? रुपेश, फाल्यां तुज्या घराचेर कोणी येयलो या म्हाज्या घराचेर येयलो, कोण तरी तुका दिसतलो कोण तरी आपल्याक जाव येवन बाबा थंयसर आपल्याक लागून झगाडलेलो, आपल्याक लागून प्रोटेक्ट करपाक लागून, आनी तो हांव जाल्लो आसा आयज सद्या आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन. कोणाकूच हांव कोणाक त्रास जावपाक दिना. आयज लोकांक जो फ्रिडम मेळ्ळा पळय आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन, एका टायमार लोक दबावान आसलेले, एका टायमार लोक भियेन आसलेले, भिवून रावताले. आयज लोक बिंदास आसा. आयज तूं आमच्या मुद्दाम कॉन्स्टिट्युन्सीन रावंड मार, लोकांची घरां आयज थंयसर सगळे जाण कन्स्ट्रक्शन बिंदास करता. कसलेच पॉलिटिकल डिफरन्सीस हांव करना, कोणाकूच करना. सगळ्यांक फूल लोकांक फ्रिडम दिला. तुमी एका टायमार आयकताली ही बायणा एरिया कितलेदा डेमोलिश जाली, कितली घरां डेमोलिश केली. आयज पर्यंत 1,500 वयर घरां लोकांची डेमोलिश केल्लेली आसा. आयज हांव आतां आमदार जावन 3 वर्सां आयज पर्यंत एक नोटीस म्हणटा ते कोणाक ना. ना ना रेड लायट एरियाची पयलींचीच उलयता हांव तुका. आतां गेल्या टर्माची उलयता. 2017 ते 2022च्या भितर, 2012 ते 2017च्या भितर आयज पर्यंत 1,500च्या वयर घरां डेमोलिश जाल्लेली आसा. रुपेश, बायणाची पळय लोकांची. फिशरमॅन हे पळय ते फिशरमॅन रावताले तेंची घरां मोडल्या हांगा. हेज्या खातीर ना फ्लायओवराक न्हू. फ्लायओवराक जाल्यार तांकां रिहेबिलिट केले. ते पयलीं केल्ले ते केन्ना 2002चे तूं सांगता ते. तेन्ना आतां हांव तुका केन्नाचे 2017 ते 2022चे उदक गेल्या 5 वर्सांचे उलयता. रुपये घरां कशी मोडली? घरां ऑन इलिगल प्रॉपर्टी म्हणून म्युनिसिपालिटी लँडाचेर आसा म्हणून तेन्नाच्या आमदारान ही लोकांची घरां मोडपाचें काम केल्लेलें आसा. 1,500च्या वयर घरां मोडल्या बायणां. लोक रस्त्यार आदलो आमदार तोच न्हू, तुवें नांव घेतलो तो. सो तो तेणी घरां मोडलेलीं आसा. आयज हे फिशरमॅन कोर्टान आसा. आयज तांकां एक नोटीस म्हणटा ती ना. आयज सुशेगाद फिशरमॅन म्हणटा वालोर गेली 3 वर्सां जाले एवरी 3 म्हयन्यान तांकां नोटीसी येताली. 3 म्हयन्यान डेमोलिशन नोटीसीस येताली. आयज ते सुशेगाद वरात न्हिदता घरान, सुखान न्हिदता. ते येवन बावडे सांगता आमकां तुवें जो आमकां रिलीफ दिल्लो आसा असो नाल्यार गेली 10 वर्सां आमी डेली जॅम्स रातची पडनासली कित्याक केन्ना घरां आमची मोडपाक येतले म्हणून. JCB घेवन येताली. बायणाचोय फेस चेंज जालो. बायणा वन्स अपॉन अ टायम बायणा वचप म्हटल्यार सांगले जाल्यार लोकांक दिसतालें रेड लायट एरियेन वता म्हणून. इतलें नांव घाण आशिल्लें. आनी सद्या आतां पळयत जाल्यार मीन्स आय एम एप्रिसिएटींग फॉर अ चेंज. हांगा ट्युरिस्टूच भरले सगळे आनी हांगा वॉटर स्पोर्ट्स बी चालू आसा. तुमी आतां म्हटलें पळय बायणा खंय तरी एक वायट गजालीक लागून नांव बदनाम आसलेलें. तुका ही फाटली कॉलनी दिसता ही पळय ही तिका हावजींग बोर्ड कॉलनी म्हणटा. हावजींग हांव जल्माक थंय येयला. हांगा रावतालो हांव. म्हाजी लायफ भुरग्यापणानसून ह्याच एरियेन, ह्याच बायणाच्या एरियेन ही पळय रेड लायट एरिया तूं म्हणटालो पळय ती हेवटेन आसलेली आनी आमची कॉलनी हेवटेन आसलेली. आनी ह्याच एरिया भुरग्यापणानसून लगीन सुद्दां हांगाच जाला हांव. म्हाजो भुरगो सुद्दां म्हाका जाला तो ह्याच हावजींग बोर्डान जाल्लेलो आसा. हांगा एक सिंगल बेडरूमाचो फ्लॅट आमचो. म्हाजी मम्मी डॅडी आमी सगळे वांगडा हांगा रावता आनी हांगाच हांव जल्माक येयलेलो आसा. हांगरसून आमी व्हडले जाल्लेले आसा. हांगरसून हांवें म्हाजी पॉलिटिकल कॅरियर केल्लो आसा. आयज आमी दुसरे कडेन शिफ्ट जाला कित्याक आतां फॅमिली वाडलेली आसा. सो हांगासून हांवें हे सगळे दीस पयले. आमकां स्वताक लज दिसताली आमी बायणा रावता म्हणून सांगपाक. आमी कोणाक सांगतना कशें सांगताले आमी देस्तेरो रावता म्हणटाले. ते कितें फुडली एरिया देस्तेरो, हेजी फुडली देस्तेरो. एड्रेस बरयतना देस्तेरो वास्को ड गामा. बायणा केन्नाच घालनासले आमी. देस्तेरो बायणाचो घालना, देस्तेरो वास्को ड गामा घालताले आमी कित्याक लज दिसताली. बट खंय तरी हांव वालोर दिता आमच्या आदल्या मुखेलमंत्री मनोहर भाई पर्रीकराक कित्याक तेणेन ती इनिशिएटीव घेतली आनी तेणेन जेन्ना रेड लायट एरिया ती डेमोलिश केली. आयज ते आमी येदो व्हडलो प्रकल्प पळयता पळय जो
रवींद्र भवनाचो जाल्लो आसा आनी ती एरिया क्लीन जाल्या उपरांत सुद्दां तो डाग बायणाकाराचेर उरलो. आयज हांव आमदार जाल्या उपरांत गेल्या 3 वर्सांक खूब म्हणल्यार खूब प्रयत्न केलो कित्याक बायणा बिचाची परत ग्लोरी आसा ती परत हाडपाक लागून आनी खंय तरी हांव सक्सेस जाल्लो आसा. हांव चड म्हणना, तुका हे खूब दिसता आसतलें बट म्हाका अजून दिसता आय हॅव ओन्ली डन 10% ऑफ द वर्क. गर्दी खूप आसा, गर्दी खूप आसा कित्याक हेज्या दोन लागून शेक आसा, ही शेक्स जाली, गर्दी जाली. वॉटर स्पोर्ट्स तुम्ही म्हटलें न्हू वॉटर स्पोर्ट्स लिगल काय इलिगल, इट इज टोटली लिगल वॉटर स्पोर्ट्स. हांगा एसोसिएशन आसा ते वॉटर स्पोर्ट्स चलयता हे. आणि तुम्ही दिसता एक खिडकी बी केल्या जंय प्रॉपर तिकेट घेवन वयपाचे, जी क्यू सिस्टम मेंटेन करूंक जाय ती मेंटेन करता. आनी ही गर्दी आयज जाता पळय कित्याक बायणा बीच हो तितलो एक्सप्लॉयट जाल्लो ना बीच. तुका एक ब्युटिफूल 2 आयलँड दिसता पळय, अशें खंयसरूच ना, इतले बरे. आनी जे वॉटर स्पोर्ट्स जाता पळय तशें ते स्कुबा डायविंग बीन म्हणटा पळय ते आयलँडा कडेन जाता. ते सेकंड आयलँड ते नेवीन हे केले, हे बॅट आयलँड, हे बॅट आयलँड म्हणटा आनी ते नेवीन एक्वायर केले. थंयसर सगळे आमचे स्कुबा डायविंग जाता. हांगा बॅट आयलँड बी आसा तो थंय आसा दिसता, तो नेवीचे तेका आसा. बॅट आयलँडा कडेन आमचे सगळे स्कुबा डायविंग बीन जाता, हांगा जाता सगळे स्कुबा डायविंग जाता. आनी ही तूं गर्दी पळयता पळय वो आयज कितल्या लोकांक एम्प्लॉयमेंट मेळ्ळा हे हांवें खंय तरी इनिशिएटीव घेवन केल्लेले आसा. त्याच प्रमाणे न्यू इयराक लोकांक एट्रॅक्ट करपाक लागून न्यू इयराक फेस्टिवल केलो. आतां हांव एक बायणा बीच फेस्टिवल ऑर्गनायज करता 3 दिसाचो, तोवूय एक हांगा घडोवन हाडटा ते टायप करता हांव. सो म्हाका जाय कितें हो एक बायणा बिचाची जी लॉस्ट ग्लोरी आसा ती परत हाडपाक लागून हो म्हाजो प्रयत्न आसा. आनी तेज्या लागून खंय तरी एक देवाच्या आशिर्वादाच्या भितर एक स्पिरिच्युअल फेस्टिवलाचो एक डिक्लेरेशन जालें. संडे येता ते संडे म्हणल्यार फाल्यां 9 मार्चाक सांजचे 4 जेचे सगळे संत साधू जितले आसा पळय ते सगळे जाण आमच्या हे भुमीचेर बायणा भुमीचेर तेंचो पांय लागतले. खंय तरी म्हाकाय दिसता कितें हो जो प्रोग्राम आसा स्पिरिच्युअल फेस्टिवल हो गोंया पुरतीच ना, ह्या देशा पुरती हो आयज वर्ल्ड वायड जाल्लो आसा. आयज स्वामीजी दुबई हो स्पिरिच्युअल फेस्टिवल करता अशें आख्ख्या देशान करपाक लागलेलो आसा. आनी जेन्ना खंयतरी स्पिरिच्युअल फेस्टिवल करता हो आख्खो वर्ल्ड वायड वयता. सो खंय तरी एक बायणाचें नांव जे म्हाजो प्रयत्न आसा ते आयज आमचे वर्ल्ड वायड वयपाचें आसा हे स्पिरिच्युअल फेस्टिवलाक लागून. आनी काल हांवें डिमांड केल्लेलें आसा कित्याक स्वामीजी कडेन तशेंच आमच्या गोवोरमेंटा कडेन कितें हो एक परमनंट वेन्यू करचो म्हणून फॉर स्पिरिच्युअल फेस्टिवल. हो परमनंट वेन्यू जालो जाल्यार एक एट्रॅक्शन येतलें बायणा बिचाचेर. दर वर्सा जो करता पळय गेल्या फावटी तेंच्यांनी मिरामार केल्लो, सो हो सेकंड टायम हांगा करता. सो एवरी इयर हो हांगाच परमनंट वेन्यू म्हणून गोवोरमेंटान डिक्लेअर स्टेज बी घालतले. पळय आसा थंयसर काम चालू आसा, थंयसर फूल प्रिपरेशन चालू आसा थंयसर. आनी हांगा सगळे लोकांना भायर कारण ब्लास्ट जातले प्रॉब्लेम. तुका मागीर जाय जाल्यार तूं हे घेवंक शकता. बट असो एक स्वामीजीचो एक खंय तरी आमकां आशिर्वाद आनी आमचे आख्खे कॉन्स्टिट्युन्सीचे लोक सारके उमेदीन रावलेले आसा फाल्यांचे प्रोग्राम अटेंड करपाक लागून. आनी सगळे जाण आनी एक व्हडलो संख्येन 10,000च्या वयर लोक फाल्यां हो अटेंड करतलो इतली म्हाका खात्री आसा. सो स्पिरिच्युअल फेस्टिवल हांगा हाडपाक तुवें सांगलें की बायणा या काय तांणी सांगलें की आमकां बायणा येवपाचें आसा आनी पळय कितें सांगलें हांवें म्हणल्यार म्हाका खंय तरी एक देवाचो आशिर्वाद देवाच्या आशिर्वादान ते घडलेले आसा. हेज्या बाबतींत म्हाका कांय केन्ना खबर नासलें. डिसिजन तेंच्यांनी घेतलें, स्वामीजीन तेंच्या कमिटीन घेतलें आनी ती कमिटी एक दीस येयली आनी म्हाका मेळ्ळी म्हाज्या ऑफिसान म्हाका मेळोंक जाय आनी हांव मेळ्ळो. जेन्ना तेंच्यान मेळ्ळें आनी म्हाका सांगलें की ह्या फावटी आमी स्पिरिच्युअल फेस्टिवल आसा तो मेन फेस्टिवल जो समुद्राची आरती आनी सगळे संत साधू जे येतले ते आमी बायणा बिचार करतात. समुद्राची आरती करतले. हय समुद्राचे प्लॅटफॉर्म आयटिनरी सांगण आमी आतां हे घातले उपरांत लोकांक जेंकां येवपा आसता आनी डायरेक्टली हांगा येवपाक शकता. सगळ्यांक फ्री ओपन आसता. आयतारा 4:30 4 आनी हांगा हे जातले समुद्र आरती जातली, मागीर तेंचो योगा जातलो, मागीर ती कलश यात्रा जातली. ती खंयच्यान खंय वतली आमची तेंकां सगळ्यांक रिसीव करून तेंकां घेवन ते आख्खे स्टेजीचेर वयतले. आमची आख्खी मुर्मागोवच्या कॉन्स्टिट्युन्सी सगळी बायलां आसतली, जोडप्यांनी आसतले आनी ते खंय तरी एक स्थानीक आमदार म्हणून म्हाका ते खंय तरी भाग्य मेळ्ळेलें आसा आनी म्हाका यजमानपण करपाक म्हाका दिल्लेलें आसा. ही बाकीची पुजा पाद्य पुजा हे बाकीचे आसा ते सगळे जबाबदारी म्हाजेर दिल्लेली आसा. ते घेवन आमी ते फुडें वयतले. हांव आनी म्हाजी मिसेस ते पुजेक बसतले. सो म्हाका दिसता असो बिचाची समुद्राची पुजा बी करप हे खूब कमी जाता न्ही. दर्याची करना, न्हंयची बी पुजा करता पयली पासून. हांवें होच प्रश्न हांवेंनूय विचारलेलो कित्याक आमी खूब कडेन पळयता कित्याक आमची फेमस म्हणटा ती गंगा आरती जाता. गंगा आरती आमची ही फेमस आसा
बट लास्टाक हे सगळी जगाच्यो जितल्योय रिवर आसा जे म्हणटा ती लास्टाक वचून खंय मेळटा समुद्राक मेळटा. समुद्रातूच मेळटा. सो स्वामीजीचे विचार अशे आसा की समुद्राक जेन्ना मेळटा जाल्यार खंय तरी आमकां हो समुद्राची आरती करप इम्पॉर्टंट आनी तेज्या लागून गेल्या वर्सांसून तेणें ती समुद्र ही आरती करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा आनी तो बरो सक्सेस जाल्लो आसा. ह्या फावटी थंयसर एक व्हडलो स्टेज घातलेली आसा फक्त आरतीक लागून. सगळे स्वामी सगळे गेस्ट जे येतले ते सगळे जाण मेळून ती समुद्राची आरती करतले. सो 4 सुरू जातले 4 स्टार्ट जातले. एक 9-10 म्हणसर उरतले. ते रातचे 8:30 ते 9 पर्यंत उरतले. तेजे उपरांत महाप्रसाद आसा. लोकांक जितले जाण येतले पळय तांकां सगळ्यांक महाप्रसादूय दवरलेलो आसा स्वामीजी. ओके. कित्याक खंय आसतले ह्या तो देवळान? हांगा ही एरिया आसा पळय ही एरिया फूल हांगा सर्विंग आसतले सगळे लोकांक. हांगा टोटल अरावंड एक 8 कावंटर घालता आमी सेपरेट तितले हो एरिया बीन फूल ऑक्युपाय करतले ते. ओके. सो सगळे एवरीवन इज इन्वायटेड. एवरीवन इज इन्वायटेड. स्पिरिच्युअल फेस्टिवल. Spiritual. लेट्स टेक ब्रेक फ्रॉम पॉलिटिक्स. सगळे हांकां विरोधी आमदार हांकां तांकां आपयला काय ना? सगळ्यांक पळय ऑर्गनायझर इज सद्गुरू फावंडेशन. हय. वी आर जस्ट अ कॉर्डिनेटर. आमी तांकां हेल्प करता हे सगळे ऑर्गनायज करून दिवपाक. खंयसरूच कितें कमी पडोंक जायना. ट्राफीक मॅनेजमेंट करपाचें, स्टेज घालपाचो, तांचो पंडाल घालपाचें, तेंचे महाप्रसादाचें अरेंजमेंट करप हे सगळी जबाबदारी आमची आसा. आमीय कशें आसा आमी हांगले ऑर्गनायझर म्हणल्यार आमी कॉर्डिनेट करता. बाकीचे सगळ्यांक आफोवपाचें इन्विटेशन दिवपाचें ते सगळ्यांक आख्ख्या आमदारांक ऑपोजिशन आमदार मिनिस्टर सगळ्यांक पावलेले आसा. एवरीवन इज इन्वायटेड. आणि आता थ्रू अवर चॅनल यू आर ऑल्सो इन्वायटिंग ऑल गोवन्स. आय रिक्वेस्ट सगळे गोंयकारां कडेन कितें मुद्दाम हो स्पिरिच्युअल फेस्टिवलाचो आयतार दीस 9 मार्चाक जो फाल्यां आसा सांजचो 4 स्टार्ट जातलो. तुमी सगळ्यांनी मुद्दाम हे फेस्टिवलाक स्पिरिच्युअल फेस्टिवलाक येवचे. एक खरेंच तुमकां सांगता एक डिफरंट फिलींग तुमकां येतलें हांगा येयल्या उपरांत. आनी हांव सगळे आमचे लोकांक गोंयच्या लोकांक उलो मारता की तेंच्यांनी येवचे. त्याच प्रमाणे आमचे सगळे आमदार मंत्रीगण हेंच्यांनी सुद्दां सगळ्यांनी हांगा येवचे आनी मुद्दाम जे ऑर्गनायज केलेले आसा तेजो लाभ घेवचो. आनी एक स्पिरिच्युअल फेस्टिवल म्हटल्यार आयज आमी गोंया बद्दल चिंतता. आमी फक्त कितें म्हणटा बीच सँड एंड सन. तर ते खंय तरी आमकां चेंज करपाक लागून आमचे मिनिस्टर म्हणलें कितें वील गेट स्पिरिच्युअल टुरिजम ऑल्सो इन गोवा. बीच सँड सन स्पिरिच्युअलिटी आनी स्पिरिच्युअलिटी येस. सो हेजे भितर आयच्यान आमकां दिसता फाल्यांच्यान ही जर स्पिरिच्युअल फेस्टिवल जालो जाल्यार खंय तरी एक गोंयचें नांव आयज गोंयचें नांव डिफरंटूच लोक पळयताना. सो स्पिरिच्युअली जर हे स्टार्ट जातलें इमेज क्लिन्सिंग जातलें. आनी हे आख्ख्या देशाचे संत साधू येता पळय ते येयल्या उपरांत तेंच्या सुद्दां स्टेटीन हो एक मेसेज वयतले कितें बाबा गोंयान हे अशें घडटा म्हणून. हय. फक्त नाजाल्यार नांव घाण आसा गोंयचें की बिचाचेर फक्त नाका जाल्ल्यो गजाली जाता. सो जाय जाल्ल्यो गजाली जाता सद्या. देव बरें करूं. आनी कितें सांगपाचें आसा जाल्यार तूं सांग. काय ना रुपेश तुका कितें विचारपाचें आसलें आमी सदांच फ्रँक आसा फ्री आसा. वी आर हियर फॉर द पीपल. आनी सदांच हांव लोकांक लागून आसता. तेजो आउटकम कितेंय येवं कितेंय जावं म्हाज्या अगेन्स्ट जावं पॉझिटीव जावं नेगेटीव जावं बट आय वील ऑलवेज स्टँड बाय द पीपल ऑफ माय मुर्मा गोवा बिकॉज इट इज माय रिस्पॉन्सिबिलिटी. तेंच्यांनी जो म्हाजेर विश्वास दवरलो तो विश्वास तेंचेर केन्नाच हांव लेट डावन जावपाक दिवपाक ना. देव बरें कर. येस. हे आशिल्ले संकल्प आमोणकार बिंदास्त आमदार मुर्मू गोवा. खुबश्यो गजाली ज्यो हेच्या पयलीं जाल्यो ताजे विशीं उलयले तांचे कडेन. पूण सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हटल्यार कारण राजकारण जातलें वतलें चालूच आसतलें. सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हटल्यार आयतारा जे गोवा स्पिरिच्युअल फेस्टिवल आसा जे हांगा बायणा बिचाचेर जाता जे फाल्यां जातले ताका सगळ्यांक येवकार हांगा येवचें आनी एक वेगळोच अनुभव घेवन परत वचचें. तुमी पळयतात गोवा न्यूज पळयत राव.